केरिया खांडेपारात रस्त्या कुशीक मेडिसिनाची गार्बेज उडोवपाचे घडणुको बंदूच जायनात. शुक्रारा परत एक रिक्षा मेडिकल कोयर उडोवपाक आयिल्ले कडेन लोकांक सांपडली. लोकांनी पुलिशेक कळोवन रिक्षा ताब्यात घेवंक लायली. गाडयान कितें काय चल्लें हांवें तेच्या गाडयान पयल्यार सगळोच मेडिकल वेस्ट आसलो, सगळो गडबडलो. तो म्हणटा वयल्या वाटेनच्यान दोतोरान सांगलेलें आपल्या मुन्सिपालिटीची जागा आहा थंय व्हरून उडय म्हणून. हांवें तें जालें मुन्सिपालिटीच्या जाग्यार कोणाच्यान उडोवंक जाता, तो आपल्याक कांय खबर ना बोला. आपूण पयले पावट येयला सगळो नर्स सगळो आबूज जालो. इतली एसेंब्लीन पासून चीफ मिनिस्टर उलयलो जे कोण कचऱ्याचेर बरी कडक कारवाय जातली म्हूण, कोण कचरो घेवन असो गेलो जाल्यार पासून तेजेर स्ट्रॉंग एक्शन घेतलें म्हूण. पूण ही भिरांत अजून लोकांक सारकी पावना, हेजेर कडक एक्शन जावंक जाय. केरिया खांडेपारा मेडिकल वेस्ट वडयल्ल्यान थंय आशिल्ली झर प्रदूशीत जाता म्हूण प्रुडंटान खबर दाखयल्ली. प्रदूशीत उदक थंयच्या शेतांनी वयता म्हूण लोकांनी हुस्को उक्तायल्लो. हांगासर मेडिकल वेस्ट डंप करता म्हणून आमी एक मिडियाक रिपोर्ट केल्लें आनी प्रुडंट मिडियान येवन तें हायलायट केल्लें आनी आमी त्याच बरोबर पंचायतीक लेटर केल्लें. त्या उपरांत परतून पंचायतीन येवन तेजेर इन्स्पेक्शन केल्लें, तेन्नाय हें मिडियान हायलायट केल्लें. हो सगळो मेडिकल वेस्ट डंप केल्लो थिंगा. आनीक हांव असोच पंचायतीन फॉलोअप करपाक गेल्लो कितें जालां काय म्हणून. पंचायतीन आमकां सांगलोलें आपूण PWDक लेटर करतले, तशेंच हेल्थ डिपार्टमेंटाक लेटर करतले आनीक पोलीस पेट्रोलिंग आहा तांकांय लेटर करतले म्हणून. इतलें आसून पासून कसलीच मिडियान हायलायट करून पासून कसलीच भिरांत नासतना आयज दिसा उजवाड्यान म्हाका एक रिक्षा सांपडली जी मेडिकल वेस्ट घेवन हांगा आयिल्ली. शिकिल्ल्या सवरिल्ल्या दोतोर नर्सिनूच अशें करीत जाल्यार समाजाचें कितें जातलें? पंचायत आनी थळाव्यांक मेडिकल वेस्ट वडयतले आयकनात. आतां मेडिकल वेस्ट उक्त्यार वडयतल्यांचेर प्रदूशण नियंत्रण बोर्ड कितें कारवाय करता तें पळोवचें पडटलें. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.